ताणें उत्तर दिलां त्या प्रमाणे 8 टन वेट वेस्ट येता आनी dry waste 6 tons per day येता. हे पर डे तुवें उत्तर दिलां तें 30 दिसांचें दिलां. आमी आमचो जर बाकीचो चार कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी थंय जर बरो प्लांट घालूं शकले आसत in future by planning right now, जाल्यार ह्यो गोश्टी फुडें आमकां बऱ्यो पडटल्यो. त्या खातीरूच हांवें हो प्रश्न काडला आनी हें जर जायत आसत जाल्यार it is nothing like it. म्हणून मी परत तुमकां सांगलें की तुमचें कितें प्रपोजल आहा त्या विशयाचेर स्पेसिफीक जाल्यार तुमी धाडचें, आमी ताचेर विचार करता सारको. स्पीकर सर, आमी स्वच्छ भारत अभियान हाज्या अंतर्गत हें काम जें आसा पुराय गोंयांत सुरू केलां. तांकां स्वता माननीय सभासदांक खबर आसा की एट प्रेझेंट गोंयांत चार प्लांट येता. ताज्या बरोबर आमी बायोमेडिकल वेस्ट म्हणा किंवा बाकीची सगळी waste, construction waste, hazardous waste, chemical, हे सगळे ट्रीट करपाक म्हाका दिसता फुडल्या 3 वर्साच्या भितर गोंय हें नंबर एकचेर आसतलें. तुमी म्हणटा तशें आमचें वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन हें प्लॅनिंग करता. पुराय गोंयभर प्लॅनिंग करप अत्यंत गरजेचें आसा. फुडल्या 5 वर्साचो जर आमी विचार करता आसत जाल्यार तो विचार करपाक जाय. मुन्सिपाल्टी एक एकदां आपलीच मुन्सिपाल्टीची वेस्ट तकलेन घेवन कदाचित प्रपोजल धाडची ना. म्हणजे ते म्हणटाले आपल्या मुन्सिपाल्टीचे पुरतें आमकां गरज ना, पण आमकां तालुक्याचो विचार करपाक जाय. पूण आमी जेन्ना म्हणटा की अंत्रुज म्हाल, फोंडें तालुको हे जर पळयत जाल्यार त्या परिसरांतलो फाल्यां सकाळी आतां तितको व्हडलो जायना खंय तो, पण फाल्यां सकाळी खंय वयतलो हाजो विचार सगळो कन्सिडर करून, म्हणजे मुन्सिपाल्टी कडेन जी 17,000 जागा आहा पळय ती कमी पडटली म्हाका दिसता. आं, 18,000 ती कमी पडटली कदाचित इन फुडें आनिकूय जर थंय आसत. प्लांट जाल्यार कमी पडना. हो प्लांट हो जाल्यार कमी हो पडना. प्लांट घालता दुसरो आमी. It is not in municipal area, it is in Kutty. Kutty Khandepar. It is in Kutty, हांवें पळयल्या. So there is no question that municipality एरियेन आसा अशें कुट्टी म्हणपाक. पंचायतीची बी थंयसर ट्रीट करतात. ओके, फाटल्या दिसांनी थंय आतां ते खूब बरें काम करता. बट स्पीकर सर, हांव माननीय सभासदांक इतकेंच सांगपाक सोदता की गव्हर्मेंट ह्या विशयाचेर सिरियस आसा आनी आमची वेस्ट मॅनेजमेंट जी नवीन मिनिस्ट्री जाल्या हाजो बेजीक पुराय सर्वे गोंयांतलो, म्हणजे आमी म्हणटा की बाराय तालुक्यांनी कशा पद्दतीत वेस्ट मॅनेजमेंट ट्रीट केलें वतलें, फुडल्या 5 वर्साची प्लॅनिंग आमची कितें आसतली, तेजो प्लॅनिंग हो आतांच आमी करतले. म्हणटरीच आ, दोगूय एक जावपाचे ना. तो जागो पावपाना, जागो तो दोगूय पावपाना. एक जावन ल्हान करता. ल्हान जागो आसतो आनी मदीं तेका नाला आसा. ओके. जागो मातशें दोगूय एक जावन करता काय येस, ओके. प्रॉब्लेम. ओके, येस. जायना.